आज सुवार्थेंत सर्गींचें राज म्हणलें उतर चार पावटी येता आनी सर्गींच्या राजाचें लॉजीक वा राजांव विवरिता. जेजूच्या काळार भुरगीं लेखाक नाशिल्लीं म्हणलें आमी जाणाव. भुरग्यांक मान नासलो, अधिकार नासलो, तांच्या उतरांक मोल नासलें. सर्गींच्या राजांत सकडां वरवीं व्हड कोण म्हणून विचारलेल्या सवालाक जेजू जो कोण आपणाकच कलतो कर्ण ह्या भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो म्हणटा. ल्हान भुरग्या परी जावचें म्हळ्यार जेजूनच सांगचे प्रमाणे खालती जावचें, अधिकार नासलेले परी जावचें. तेच परी जेजू सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचें मुखामळ कळनासतना पळयतात म्हणालो. मातेवाचे सुवार्तेंत दोंगरा वयल्या प्रसंगाच्या 8 बागींचे शिकवणेन जेजून सादी मोळी कितली बागी ती दादोशी जातली म्हळां, नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हळां. भुरग्यांक आनी भुरग्यांचें खालतें सादें बळेपण, नितळ मन, शिसपणाचो वांटो जाता, शिसपणाचें लक्षण जाता. सर्गींच्या राजान सकडां वरवीं व्हड कोण म्हणून व्हड सवाल करतल्या व्हडांक तांच्या सवालाक ल्हान जावपाचे गरजेची जाप मेळ्ळी. व्हडांक ल्हान जावंक सलीस न्हय, अधिकार आशिल्ल्यांक अधिकार नासतना आसूंक सलीस न्हय, हुद्दो आशिल्ल्यांक तो हुद्दो सोडूंक वा हुद्दो नासतना जिवंक भोव कश्ट आसयेत. देखूनच सुवार्थेचें सर्गी राजाचें राजांव एक पंत आव्हान, गूण करपाचें साधन आनी नीज अर्थान वर्ती जावपाचें विधान. शुभ